Psalm chapter 18 verse 28. सरस्परा तुमचो म्हजो दिवो, म्हजो देव म्हज्या काळोखांत उजवाड फांकयता. Isaiah chapter 54 verse 17. तुजे विरोध वापरूंक केल्ले खंयचेच हातेर सुफळ जावचें ना. Psalm chapter 46 verse 1. देव आमचो आसरो आनी आमचें बळ, कश्टाकांताच्या वेळार आदार दिवंक सदांच तयार. John chapter 14 verse 27. समाधान तुमचे थंय हांव दवरून वेता, म्हजें समाधान तुमकां दिता. संवसार असलें समाधान दिवंक शकना. तुमी खंत काडची सोडा, तुमी भियोवचेय नाका. Psalm chapter 18 verse 1 and 2. सरेस्परा, हांव तुजो मोग करता, तूं म्हजें बळ. सरेस्पोर म्हजें कडाप, म्हजें कोटे, म्हजो सोडवणदार, म्हजो देव, म्हजें कडाप, हांव तुका शरण येता. John chapter 6 verse 68. सिमांव पेद्रून ताका जाप दिली, सोमया, आमी कोणा सरशीं वचूं? तुजे लागीं आसा उतरां सासणीक जिविताची. Psalm chapter 121 verse 1 and 2. पर्वताचेर हांव म्हजे दोळे उबारतां, खंय तावन येता म्हजो आदार? सरेस्परा तावन येता म्हजो आदार, ताणें रचला सर्ग आनी संवसार. Psalm chapter 107 verse 20. आपले उतार धाडून तांणी तांकां बरी केली, तांचो जीव नासांतलो ताणें निवारलो. Jeremiah chapter 23 verse 29. मुझे उतार उज्या सारखे न्हय गाय, उलयता तो सरेस्पोर, ते काडपा पडटेल्या हातोडे सारखे न्हय गाय? Psalm chapter 23. जेजू बरो गवळी. सरेस्पोर म्हजो गवळी, कांयच म्हाका उणें ना. पाचव्या सरवाच्या मैदानाचेर विशय घेवन तो म्हाका दिता, शांत उदका लागीं तो म्हाका व्हरता. म्हज्या आत्म्याक नवो जीव दिता, आपल्या नांवा खातीर तो म्हाका नितीच्या वाटेन चलयता. फालक्या फालक्यान हांव चलान तरी कसलेंच वायट हांव भियेना, कित्याक तूं म्हजे सवय आसाय. तुजो दांडो आनी तुजे बेत म्हाका धैर्य दितात. म्हज्या दुस्मानाच्या दोळ्या मुखार म्हाका एक मेज तूं मांडताय, म्हजें माथें तेलान मागताय, म्हजें पात्र भरून वता. सगळ्या म्हज्या जिवितांत दया आनी मोग म्हाका खरेंच सांगात दितली. तरेकवाराच्या घरांत हांव सदां काल रावतलो.